हो गव्हर्नमेंट खास करून बीजेपीचो is known to mute and silence the voices of the people. It is known that the Bharatiya Janata Party is intolerant to dissent and democratic values. We know the Prime Minister for his nationally and internationally known monologues. But when was the last that the Prime Minister interacted with the media? It's because डेमोक्रेटिक भारत में भी ये पहली बार हो रही है. अनिक और सरकार and this government that talks about Lok Shakti is akin to a camel passing through the eye of the needle. In other words, impossible. It's because Goy Sarkar is a perfect example of intolerance, disrespect to the voice of the people. आज या सरकारान has never accepted जे pro people order of the honorable judgments of the court सगळे order जे लोकांच्या फेवरान कोर्टान दिले हे सगळे लोकांले पैसे घेऊन these decisions are challenged in the Supreme Court. आज Goy is a shining litigant or a major litigant in the courts. It's because सरकार जेन्ना यांच्या लक्षा मुखार हाडपाक सोदता की अनवाइज एंटी पीपल आनी लोकांक जे पब्लिक स्पिरिटेड इंडिविज्युअल आज गोंयांत आसाय जावं एनजीओ हेजे विरुद्ध आज ह्यो सरकार सुप्रीम कोर्टान वेता. टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट, इलिगॅलिटीज इन दी ओडीपीज, चॅलेंज ऑफ दी हायकोर्ट ऑर्डर इन रिस्पेक्ट टू टायगर रिझर्व आनी हे सगळे करपाक लोकांले पैसे घेता आनी कोणाक हायर करता टॉप लिगल ब्रेन्स एक केसीक 9 लाख रुपया. बिकॉज what this government has done is spend heavy on legal fees हायर करपाक. गोंयचे विरुद्ध जे डिसिजन गोंयचे विरुद्ध कोर्टान जे पड they have made decision the state of Goa, this government is challenging this. हे लोक जे आज आमचे शेत, आमची जमीन, आमचे फॉरेस्ट, आमचे एन्व्हायरमेंट, आमची मादर म्हादय, म्हाका दिसता ह्या सरकाराक हांव प्रश्न करता, हाऊ कॅन यू मेक क्लेम्स ऑफ लोक शक्ती? बिकॉज अमेंडमेंट आफ्टर अमेंडमेंट, टीसीपी अमेंडमेंट, लँड अमेंडमेंट, हे लॉ सगळे हाडटा टू स्टॅम्पेड अँड ओव्हरथ्रो लोक शक्ती. आज सरकार आपल्याली मसल आणि मनी पॉवर उजा करून लोकशक्तीची हत्या करता. कम्युनल हेट्रेड, सस्पिशन टू डिवाइड लोकशक्ती. यू सी द स्टोरी इज द सेम फॉर भूतानी इन सांकवाळ, लोद्दा इन बिचोलीम, डेल्टिन एट दारगड, फिल्म सिटी तुगे येत ती काणकोण, डीएलएफ एट रेस मागोस आणि वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी. स्पीकर सर लोकां नाका, हे सगळे लोकां नाका. आणि आज थोडेसे ऍक्टिव्हिस्ट जे आज मुखार सरले तांकां तेजो आवाज दामपाचो प्रयत्न सरकार करता. स्पीकर सर सुरवातेक आनी एक मुखेलमंत्रीन विजन डॉक्युमेंट आणि एक्शन प्लॅन फॉर मेकिंग गोवा डेव्हलप स्टेट. 13 वर्सां जाली हो सरकार आसा, अजून एक्शन प्लॅन भायर सोदता. स्पीकर सर मुखेलमंत्री वयल्यान विकसीत गोंय हे 10 वर्सां होणे 2037 बिफोर प्रायम मिनिस्टर्स विजन, बिफोर 2047 मुखेलमंत्री करपाक सोदता. दिस इज इल्युजनरी, इज डिसेप्टिव्ह अँड इज फॉल्स. म्हाका दिसता स्मार्ट मिशन जेन्ना आमच्या गोंयांत येयले त्या वेळार इतलो मोठो बोवाड केलो. आमी आमदार पयलेच जाल्ले त्या वेळार आमी स्मार्ट सिटी मिशन हे स्मार्ट सिटी कोण उडयला म्हणून उडयल्ले. आनी मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदतां, डू नॉट ईट मोर देन द स्टेट कॅन चू. चापपाक मेळटा तेचे परस चोड खावप. बिकॉज आज हो सरकार दे वॉन्ट टू कन्वर्ट ऑल आवर लँड्स, दे वॉन्ट टू एन्श्योर that the sale is to transfer to outsiders. They want to destroy the forests. They want to destroy the hills. ये 27 होण्याचे सरकारचं लक्ष 2037 लक्षाचे ना
27 होणे गोंयची भाटां, गोंयचे दोंगर, गोंयचे फॉरेस्ट, गोंयचे हिल हे पाड घालपाचे प्रयत्न चल्ला. स्पीकर सर, हे डबल इंजिन सरकाराचे लक्ष. आता स्पीकर सर, when we go and we speak on the growth rate that the Honorable Chief Minister has projected, this year's budget size is 28,162 crores, of which 20,299 crores will go towards salaries, will go towards loan, and will go towards repayment. Speaker sir, 26% utta, 26%, that is 7,863 crores. And this 7,863 crores is what is left for development, including infrastructure. Mukhyamantri एक budget projection केला, I would call it a robust gross state domestic product. आणि growth rate दाखवला 14.27%. Speaker sir, हे गोंयची इकॉनॉमी सारखी वायब्रंट दाखोवपाचें म्हाका दिसता मुखेलमंत्री आता बारीकसो बरो कलाकार जाला. कलाकार जेन्ना जाला, स्पीकर सर, we all know that Goa's fiscal situation today is grim. 14.27% growth figure is imaginary. Actual growth is way below 10% as per the central figures. Speaker sir, Mukhyamantri is painting a higher growth, possibly to show that the fiscal within the norms fiscal deficit is to GSTP ratio तो FRBM एकटा अंडर लेड डाउन केला म्हणून दाखोवपाचो प्रयत्न आसा. आज सुरवातेक मुखेलमंत्रीन सांगला 2,403 कोटीचे रेव्हेन्यू सरप्लस आणि प्राइड घेवन तो सांगता. स्पीकर सर, इफ यू लुक at the leverage for attracting an unprecedented special assistance for capital investment, 1,520 crores from the central government. On one side, the Chief Minister talks about Goa being Swaympurna, but on the other side, heavy banking, there is no doubt. But this special assistance, this amount, this is not a grant. This is a loan that the state has to pay back. Speaker sir, या बजेटान टोटल एक्सपेंडिचर आउटलाइन केलेले आसा 28,162 कोटी रुपया. आणि मेजर फोकस सरकाराचो आसा ऑन रेव्हेन्यू सर्विसेस and on capital investment. But because of the concern je pade the fear in the minds of the people is about the revenue expenditure dominating the total outlay laid by the Honorable Finance Minister. And the questions arise ki whether the capital investment has adequately addressed Goa's infrastructural deficits. And when I say infrastructural deficits, particularly in public services and transport. Because a high level of skepticism sustainability of funding, particularly given that 1,504 crores of repayment from the open market borrowings from previous years. Because yes, we seem to be very clear that the economic scenario of the financial crisis of Goa, it is very clear that the state's financial crisis is deteriorating. आता अनेक मुखेलमंत्री उल्लेख करपाक सोदता की जे gap between the budget estimates and the revised estimates, because in major projects जे major आहे, these figures dodge the reality. Now why I say that, Speaker sir, is because जे interest payment asa, interest payment जो स्टेटाचो आसा, this has surged by 14.1% in the last 3 years. Interest payment of 2,057 crores आशिल्ले 2023-2024 आणि 25-26 2,340 कोटी रुपया जातले. That means the share of the interest payments in the total expenditure is rising, and indicating that there is a lot of stress on the state's finance. Speaker sir, जो सरकार 12 रुपया मोडटा तेजेर 1 रुपया goes towards the payment of interest on borrowings. आज गोंयची flexibility, the real flexibility of the state is possibly only
35 to 40%. 35 to 40% of the total spending that is under your active control. 60% tukade control na. Yes, 60% gets locked into debt servicing, into salaries, into pensions, into maintenance, into recurring grants and other contractual obligations. So, एक मुख्यमंत्री 3 वर्षां आम्ही जेन्ना आज आमदार आहे, there is always a yawning gap of 20 to 25% between जे पण estimate मुख्यमंत्री करता and what is actually spent. आता 20 to 23 या वर्षाक total expenditure budgeted आशिल्लो 24,270 crore. Actual expenditure झालो 19,608. 23-24 या वर्षाक budget was 26,493 crores. Actual expenditure झालो 21,498 crores. This budget outlay is consistently higher. And why is it higher than the actual expenditure? This year, Honorable Chief Minister has projected a budget outlay of 28,075 crores. This will result very likely in an outlay closer to 22,500 crores. Yeah, 20% why lower? This is because the Honorable Chief Minister, this happens because of cash flow mismatch. Number 2, deficiencies in execution. And number 3, cuts in the central grants mid-year. And that's because आम्ही बारीकशें जेन्ना हे बजेट मुख्यमंत्रीचे जेन्ना चोयलें, in the last 3 years and we compare, I observe की core sector पडे हाय, जावं health, जावं education, जावं transport, they do well. They are staff heavy, less capital intensive. But capital heavy sectors like water, like irrigation, like urban development, like tourism infrastructure, these underperform. The Chief Minister should take note of this gap because the budgeted and the actuals are capped and you should keep it at the bare minimum. Speaker sir, आज सरकाराची flexibility spending नाच आणि सरकारान आपलो own tax grow करपाचो प्रयत्न करूंक ना. आज better tax collection efforts, huge leakages in revenue through GST and various other things. Also the Chief Minister, rationalization of subsidies. Aaj freebies, this would release resources for your budget spending. Mukhyamantri last talk सदांच revenue surplus budget म्हणून तो announce करता. सदांच 3 वर्षां झाली revenue surplus budget. Speaker sir, this surplus is actually designed by the team possibly sitting there. They design it by capping the revenue expenditure. It's a very simple thing. आज एक नरेटिव्ह क्रिएट जाता की गोंयांत एक फिस्कल प्रुडन्स आसा म्हणून. बट द गव्हर्नमेंट विथ दिस लिबर्टी गोज अहेड विथ फुल टॉस बॉरोईंग. मागीर मुख्यमंत्री कितें म्हणटा, आपणा कडेन 3,000 करोड आनी म्हणटलो 3,000 करोड आनी घेवपाक जातालो, आपूण आपणे लिमीट आसा. दोतोर मुख्यमंत्री दोतोर आसा, हें रीण काडप म्हूण तें दुयेंस जेन्ना आमी तर दोतोरा बरयता कितें कोताय, टॅबलेट दिताय जाल्यार सुय माताय, इंजेक्शन माताय. दोतरान हें दुयेंस बंद करपा जाय. हें दुयेंस वाडत आसा. 2012 कितले आशिल्ले आतां खूंय पावला. म्हाका दिसता मुख्यमंत्रीन आमकां सांगपाची गरज आसा. प्रत्येक गोंयकाराचे कितले रीण आज आसा ते मुख्यमंत्रीन सांगपाची गरज आसा. तो लास्ट इयर सांगतालो आनी आपूण रीण काडपाना म्हणून. कितें जालें? जालें कितें? रीण काडीत आसा आनी हें रीण काडून फेस्तां की कोताय फेस्तां करपाची प्रयत्न हो बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर, what are the plans that the Chief Minister has to reduce or to get the gradual redemption of such a crushing burden on the public debt? Anik, when I say this, the Chief Minister's he claims to be very judicious. He claims to be very wise. Speaker sir, at such levels of borrowing is something that the Chief Minister needs to answer. आता गोंयांत कितल्यो स्कॅम जाल्यो, मल्टी क्रो लँड स्कॅम, लँड ग्रॅबिंग स्कॅम.
stampede during Devi Lairai Jatra at Shirgaon. Health Minister, also senior doctor GMC goson tenka humiliate kele. Video भायर घातलो. Speaker sir, incidentally, हे सगळे हांव मागीर काडटलोच कातोरबाजी. पण पहिले जे मुखेलमंत्रीन अनाउन्स केला in his speech about announcing or declaration of Margaon Dindi and Devi Lairai Jatra as state festival. Now, Speaker sir, he should have taken the stakeholders, especially the committee members of Devi Lairai Devasthan, that opposed this particular government decision to make the Jatra a state festival. Speaker sir, committee expressed its disagreement. आम्ही सांगले कुंकोळच्या गावांत आमकां ते फातोरपियांत जे स्टेट फेस्टिवल कोण दिचमू ते करू ना. लोकांनी थिंगा विश हाडली, दुसरे जाग्यार गेलो. स्टेट फेस्टिवल करची मागीर तुका पत्र बरयलें, तुका तुगेले भावजीनूय सांगले, तूं ऐकना. स्पीकर सर दुसरे कडेन गेलो. आतां गव्हर्मेंट इंटरफियरन्स इन दीस पर्टिक्युलरली टेम्पल्स मॅनेजमेंट इज अननेसेसरी. कित्याक ये पर्टिक्युलर अनाउन्समेंट करून दिस एक्सपोज द गव्हर्मेंट्स हिडन एजेंडा. आज कमिंग बॅक टू 25-26 I would like to make these observations. आज जे सेंटर ऑफ एक्सलन्स ऑफ सायबर सेक्युरिटी तशेंच implementation of Goa vehicle authentication. I welcome these steps, no doubt about it. But Speaker sir, J allocation of budgetary is not sufficient. Aj online financial frauds, Goans have lost almost 149 crores in various cyber frauds in the last 4 years, with more than 1,500 cases annually. Aj Speaker sir, एक्सिडेंटान जरी चोयल्यार ऑलमोस्ट जानेवारीचे तुका नंबर दिता 211 एक्सिडेंट, 22 जाणां, 22 people died. The figures of the police have said that there's a sharp increase in 27% of the pedestrian deaths. So people are dying like mosquitoes, but this government is not worried about getting any reform. आज जेन्ना एड्युकेशन आणि स्किल डेव्हलपमेंटाचो मिनिस्टर मुखेलमंत्री अनाउन्स्ड 100% लिटरसी इन द स्टेट ऑफ गोवा, आणि फॉर दॅट वी नीड टू एनहान्स आवर वोकेशनल ट्रेनिंग. पूण एक जात कितें स्पीकर सर, एनईपी अनाउन्स करपाक गोवा स्टेट वॉज द फर्स्ट टू से आमी एनईपी पयली इम्प्लिमेंट केली म्हणून, लायक हर घर जल आणि दुसऱ्यो ज्यो स्किमी आसल्यो त्यो. स्पीकर सर, आज ह्या सरकारान जे प्रोविजन केलां, स्कूल एड्युकेशनाक 2,100 कोटी रुपया, हायर एड्युकेशनाक 700 कोटी रुपया आणि टेक्निकल एड्युकेशनाक 120 कोटी रुपया. आणि गेल्या वर्साक 2,228, 550 आणि 323 हे केल्ले. दिस टाइम द चीफ मिनिस्टर हॅज गिवन 8.3% less in the education sector compared to last time. आज Goan situation किती आहे? In the last 5 years, 61 government schools have shut down. Midday meal score low on nutrition. Provision skill development आचे आशिल्ले 103 कोटी या वर्साक केला, गेल्या वर्सा आशिल्ले 160 कोटी. आज म्हाका स्पीकर सर, मुखेलमंत्री who is being the finance minister, education minister needs to know that we need a stronger push when it comes to education. Unfortunately, जे repair of schools announce केल्ले आणि थोडेशे schools were left unplanned. They were left open in the rains. Speaker sir, 25 ते 30 government schools in Pedne, in Taligaon, in Ponda आणि hinterland regional तेंगे roof ते unfinished केले. 4 तारखे जेन्ना भुरगीं थिंगा भितर इस्कला गेली त्या वेळार these roofs remain unfinished. This was only because of the lapse of the PWD. Speaker sir, jenna 4 तारखे reopening झाले, at that time classes had to be conducted in temples, in panchayats, in makeshift rooms. This is nothing but pathetic. Speaker sir, this is the misfortune of the students, and I believe that this kabar झालना. सभापती तुझ्या काणकोणच्या मतदारसंघात जे रूफिंगाचे जे काम आशिल्ले ते थोडेशे विकान इट वेंट अवे. इट वॉज सेपरेटेड फ्रॉम इन्सुलेशन जस्ट आफ्टर वीक्स. मुखेलमंत्री इन युअर बजेट स्पीच या 2 दीस आधी रिप्लाय आसा,
You said on page 9, 11,000 youths benefited with apprentice scheme. पण आम्ही हे LAQ घातले. LAQ number 173 check कर. 26,479 number of apprentices have benefited under the National Apprentice Scheme. आणि हेजेर एक annexure दिला. And many of them are from Karwar, Uttar Karnataka, Solapur, Kolhapur, Jharkhand, Orissa, Madhya Pradesh, Bengal, Bihar, and many other states. I don't know whether your budget speech was correct or whether this LAQ is correct. Speaker sir, हेल्थाचेर जोरी तो उलयल्यार डिमांड्साचेर आमी उलयतलेच, पूण जे प्रोविजन केला 850 करोड आनी 993 crores हे प्रोविजन जे गोवा मेडिकल कॉलेजाक केला. टुडे इट्स अ टोटल मेस. टोटल द हेल्थ एंड पोर्टफोलियो आमकां कोणा खबर ना. The way people, especially in South Goa District Hospital, एक दीस तुवें नदर मार दक्षिण गोंयच्या हॉस्पिटलान यो, हे हॉस्पिटल जे काँग्रेसाच्या वेळार बांदलेले, जे बाब हिंगा दिगंबर कामत आहा, मुखेलमंत्री अनेक पाटी सांगता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल साऊथ गोवाचे काँग्रेसान बांदलेले. हे हॉस्पिटलान जरी तर आज गेल्यार थिंगा ड्रिप्स घेताय व्हीलचेराचेर, डेली जे पेशंट आहाय थिंगा सगळ्या थिंगा जागे नाही, दोतोर थिंगा सारखे टू द स्ट्रेंथ ना, नर्सीस ना, सगळे रिफरल झालेले आसा. GMCन जरी तर गेल्यार स्पीकर सर इट्स अ complete chaos with regards to the health sector. I do not know how many sanctioned strength are missing. Every time this seems to be passing the buck. There seems to be whether the chief minister has put the health minister on a starvation diet, whether there is staff shortage, whether there is absence of proper infrastructure. This is something that is a big problem, especially आज जेन्ना आमी तुवें गेले, तुवें थिंगाय लोकांलो प्रॉब्लेम, थिंगाय हॉस्पिटल बांदता म्हूण सांगलें. No proper infrastructure. You go to North Goa District Hospital, no proper infrastructure, no ICU, no doctors, no proper blood bank. So speaker sir, health आहा गोंयांत आमी रावपाचें काय कितें असो प्रश्न निर्माण जाता. कसल्योच आमकां पयले आमदार जाल्ले तेन्ना स्टार्टिंगाचो बजेटाची की कॅट लॅब जातलो म्हणून आमी सगळे हुशाल जाले. अरे आज हाटा मनीस इतले मोताय, इतले रिफरल जाता, इतले एक्सिडेंट जाता, ट्रॉमा सेंटर ना, कांयच ना. एब्सोल्युटली यू हॅव बेसिकली ये हेल्थ सेक्टरान जावपाक शिरीपणा. लेट्स नॉट प्ले विथ द लाइव्स ऑफ द पीपल. स्पीकर सर, पहली बार म्हणटाय ते बीजेपीचे पेट फ्रेज, पहली बार देश में प्रगति हो रही है. 2014 से पहले गोवा में तो गोवा नहीं था, सब 2014 के बाद गोवा में प्रगति हुई है. ये तो मुख्यमंत्री कह रहे हैं. कांग्रेस के शासन में कुछ नहीं हुआ. इधर हमारा दिगंबर कामत जो मुख्यमंत्री था उसने कुछ नहीं किया. रवि नाइक ने जो इधर था अभी चला गया, उसने कुछ नहीं किया. जो इसे इधर से पहले जो भी मंत्री बहुत लोग हैं, 12 में से 10-9 लोग तो कांग्रेस के मंत्री इधर थे, उन लोग ने कुछ नहीं किया. अभी 2014 से इधर ये हो रहा है. अभी ये हमको लग रहा है ये तो साइलेंस इमरजेंसी है. ये साइलेंस इमरजेंसी है. स्पीकर सर, what I would like to point out is that पहली बार we have a chief minister since 1961 who has the highest number of portfolios. When we say this, Speaker sir, the chief minister, I say always that the chief minister is fat but not fit. Fat in portfolios. Speaker sir, let me mention now, you have the PWD, Kala Academy renovation, 50+ crores spent without tender. IIT, 20+ faults found. Cracked walls, poor acoustics, faulty air conditioning. Speaker sir, road safety crisis, the way people are dying, most cruel joke, post-monsoon collapses. Potholes led to 46.5% of rise in fatal accidents. And this only in 1 year. For 6 months from January to July, Goa registered 1,248 accidents, killing 143. And the worst, Speaker sir, is that 45% of these people were below the age of 35. You look at the debt trap. Speaker sir, finance and jenna uloyतना lavish spending. 4.5 कोटी रुपया on VIP transport, 1 crore 33 lakhs on 5-star and hotel stays. आता मुखेलमंत्री आणि सगळे म्हाका दिसता जी थिंगा ना सगळे चार्टर्ड फ्लायटीन भोंवता, सगळे डोमेस्टीक एअरलायन ऑल चार्टर्ड फ्लायट. डिस्ट्रिक्ट मायनिंग,
fund, mineral fund, ये fund पण आशिल्ले, this was for the mining dependent. Why is it diverted? For what is it diverted? आज education sectoran जरी तर चोयल्यार no structural audit. It is a shame. There is no structural audit for 50% of the school buildings in the state. This is as per the answer of the education minister. Speaker sir, 31% of government school lack working toilets. Can you believe it? Speaker sir, 47% have no internet. Many local drinking उदका facilities पासून ना. कालच्या दिसा काय प्रश्न गेलो थिंगा टॉयलेट ना. भुरगीं थिंगा मुतूंक जाय जाल्यार क्लासीन कोताय, क्लासी भायर कोताय. Is this what the children of Goa deserve? Speaker sir, Balrathachir for transporting children, we said 15 वर्सां जाली. 15 वर्सां जाली Balratha. They need to be changed. मुख्यमंत्रीन सांगले बजेटान आपण कोतलो म्हणून. Where, when? Maintenance there is not enough. We are playing with the safety of our children. आज ट्रायबल भवन, या ट्रायबल भवनाची प्रोग्रेस कितें? नो इन्फ्रास्ट्रक्चर. कॅबिनेट कलिगान जेन्ना तो काळे नॉन फंक्शनल मग सांगले ताका काढो. स्पीकर सर, मायनिंग ही अजून शिंतोरींतूच आसा. इट्स स्टील इन द ग्रेव. Goa's backbone industry remains paralyzed. The government keeps promising resumption. आज जातोले, फाल जातोले. हेजेर एक इव्हेंट करे. जे पड मायनिंग स्टार्ट जातो मग कितू पुसा मुखेलमंत्रीन आज जातोले, फाल जातोले मग स्टार्ट जातो मग सांगला. स्पीकर सर, आज what happens from the mining department is only committees and press statements. Now, Speaker sir, you look at home, you look at these figures, these are shocking. You look at the drug cases, 23 into assault cases, 287. जे drugs cases आशिल्ले 277 जाले. Now is 107. Murders 23 and आशिल्ले 24 जाल्यो 30 आता हा 17. Rape 23 आले 97. 24 या वर्साक जाले 112 आता हा 67. You look at robberies, जे 11 आशिल्ल्यो 23 24 जाल्यो 13 आता हाय 5. Molestation 2023 and 116 आशिल्ल्यो 24 जाल्यो 129 आता हाय 53. Cyber crime 79 in 24 आल्यो 83 and now it is 73. Look at the failing law and order situation in the state of Goa. Were we known for this? Today, the state is being known as the rape capital, as the murder capital. Are we supposed to be known as what we were known as liberal people in the state of Goa? And when you do this, who is responsible? Mukhyamantri munta baile munisi crime kota. We got the index. There are also people of the state involved. Why are they doing this? Where are we heading? Speaker sir, आज despite the police inaction, Supreme Court order hai. आउटडोर हे म्युझिक चालू सद्दां चालू असता 10 नंतर. नो FIR. मायकल लोबोईचे सांगतलो. भायर जरी तर सिनियर सिटीजन, जरी तर चिल्ड्रन, इफ यू गो आउटसाइड they feel unsafe. Where even morning people go for the morning walks. आज म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीच्या ह्याच पोर्टफोलियोच्या उलय 60% जाला. म्हाका दिसता आखे डिमांड काबार जातले. इतना ही काफी है. I hope the chief minister understands that the meaning of fat is not fit. आता आज honorable speaker, जे the clouds of undeclared emergency hovering over the state, आज जो पळे this state machinery uses to create basically एक वातावरण that whoever is against the BJP policies, whoever is against the failures of the government, they are not spared. Speaker sir, Mukhyamantri also said that there are urban nexals in Goa. I put a question, how many urban nexals are there in Goa? The answer was 0. So Mukhyamantri आता इतलो कलाकार झाला, सारको ठापाडाप को सार जाते डूम को उडयता. So when we technically, it is our duty. आज these social activists, now NGOs who support public causes, who are interacting with media, are given names like urban nexals. BJP party functionaries, karyakartas, and frontal outfits, they are enjoy the blessings of the government. आज Speaker sir, Jayapod issue raised kota, FIR is filed on them. Free thinkers are trolled today in the state of Goa. They are attacked.
and attacked by whom? By non-state actors. Law and order enforcement machinery remains silent. कांयच ना. तूं जोरी तर उतर काढा, जोरी तर कोणे प्रेसान काढो, जोरी तर ऑपोजिशनान काढे, नॉर्मल एनजीओन काढो, तू अँटी नॅशनल, तू हांगा गोंयकार न्हू. स्पीकर सर, इवन कार्टुनिस्ट, इवन स्टँड अप कॉमेडियन्स आर नॉट स्पेड. आज ही प्रथा जे बाब क्रूज सांगपाक सोदतालो ऑफ दीस असेंब्ली, स्पीकर सर, 15 days डिसाइडेड बाय द कॅबिनेट, नॉट बाय यू. But 15 days under 258, 259, why are you all using suspension of rules? We are here to legislate. Let us practice our rights. This is something that we are come here for. Speaker sir, आज म्हाका दिसता इक्विटी ना इन द सिस्टम आनी एक मोनोपली चल्ल्या इन द रुलिंग पार्टी. Institutional favoritism जे पार्टीचे लॉयल मनीस आहाय तांकां सगळ्यांक they are made heads of autonomous bodies, statutory bodies, and made basically into these bodies are made into a mockery. Speaker sir, even the media तेंचेरूय pressure येता. उमको tweet काड, उमको हे काड, उमको ते काड. They are the fourth pillar of democracy. Even today there is a threat. Speaker sir, ये political bullying पडे हा जावं ED जावं CBI जावं income tax, our state police, this has become a subject today of harassment. And wherever possible, I say, Lokshaichi Hatya, the Hatya is in letter, and to maximum extent, the Hatya is in the constitutional spirit and ethics. Aaj, Speaker sir, when I talk, there are people who have told me to speak this, that the minorities don't feel safe. The Muslims or Indian Muslims today are ridiculed as loyalists of Pakistan. Speaker sir, the Indian Christians are laughed as loyalists of Rome. Speaker sir, Goan Christians today are mocked as Portuguese nationals. This is the state today, Speaker sir, under this double engine Sarkar. Speaker sir, speaking about power, आता power ministeraचे 4,130 कोटी रुपया budget आशिल्ले. And the proposed hike of 6% today for 25-26 instead of concentrating on the recoveries, त्या power ministeraक poweraची recovery करपाक खबर ना. पूण वो power minister, we become powerless. People are powerless before the power department. People lose their power. But the power minister always knows how to be in power, irrespective of what happens in state politics. I do not know what type of political insurance he's incumbent under. Today, calling attention, 14 people have died from 2019 to 2023. आज जेन्ना मायनिंगाचे उलयतना मुखेलमंत्रीन उल्लेख केलो की 12 mineral blocks consisting of 24 mining leases, 2 mineral blocks commencing operation म्हण सांगले. केन्ना सुरवात जातली mining? When? Today mining has been stopped. Auction had been stopped on some technical grounds. What are these technical grounds? Why was the auction taken out? 15,000 koti is the loss of mining since the ban since 2012. Cabral will know the exact figures. Speaker sir, effect is on peripheral industries. You see the industries around, vehicle repair shops, logistic companies, local markets, all have been devastated. All in this mining areas. Speaker sir, मुळगाव जालते पोत्ते जावपा शिरीपणा. आज उदकाचे खाते, ड्रिंकिंग वॉटर डिपार्टमेंट, आज जेन्ना गोंयभर आमकां लोक येवन मेवता, ह्या सरकाराचो लक्ष आशिल्लो 24/7 लोकांक उदक दिवपाक. हो आसलो तेगे मॅनिफेस्टोचेर. ते मागीर रियलिस्टिकली काबराल बाबान केले 8 वरां मेळटले म्हूण तेगेलो लक्ष आशिल्लो. ना माय मुखेलमंत्रीन 4 वर केले लास्ट सेशनाक. आतां 10 मिनट पासून उदक ना. 10 मिनटी पासून उदक ना लोकांक. हें कितें चल्लां स्पीकर सर? हें उदक मेळपाचें हें एक हक, हो संविधानान दिलेलो आमकां हक. हे सगळे टँकर माफिया जाले. तुका गोंयांत उदक पासून इज अ नॉवल्टी. And what happens, I do not know, with the amount of villas, with the amount of apartments, with the amount of mega real estate projects, haphazard planning in the state of Goa. No carrying capacity looked whatsoever. You go to any part of Goa today, it's become a real estate market. आज ad येता पेपराच्यो, दिल्लीकाराल्यो, with paper, without paper, any type of land in Goa is send the details. Because आज म्हाका दिसता
हे उदकाचे प्रश्न बिचोलींतूय हाय, पेडणेंतूय हाय, बार्देजांतूय हाय, सालसेटांतूय हाय. शेती खात्यान जोरी तर एग्रीकल्चराचे जेन्ना आमी उलयतना, स्पीकर सर, the state that at one time was an agrarian region in the 1960s. आणि आज कितें जाला, रॅम्पंट लँड कन्वर्जन. 300 कोटी रुपया जे इज द बजेट ऑफ एग्रीकल्चर. एक सायडीन आमगेलो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हिंगा आहा. एग्रीकल्चर मिनिस्टर लॉन्च्ड गोवा स्टेट अमृत काळ एग्रीकल्चर पॉलिसी. 10%, 10 crores, 10 कोटी रुपया प्रोविजन केल्ले फॉर दिस पर्टिक्युलर पॉलिसी. आणि पॉलिसीन कितें बरयल्लें आहा? पॉलिसीन बरयल्लें आहा that you ban all the conversions designated as rice, care, kazan. But on the other side, there are a lot of conversions happening. Because sir, कोंकणीन एक मुणे आसा, अत्ती शाण्याक फातराचें शीत. ही म्हणपड आसा ते कोणाक लागता ते तेमी लावन घेचें. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर सेक्टर ड्यू टू machinations of smart, or you say over smart people, will one day force goans to eat rice made of stone. Speaker sir, art and culture जेन्ना उलयतना 245 crores budget allocation केला. 201 कोटी आशिल्ले गेलते वर्साक. आज प्रपोज केला 70च्या गावांत, पेडणेच्या गावांत, सांगेच्या गावांत फाउंडेशन ले करपाक, काणकोणच्या तुज्या भागांत रवींद्र भवन काणकोण हाडपाक. पूण त्या वेळार PWDन कितें केलें? कसलें मेस जालें. एब्सोल्युटली रेन वॉटर लिकेज. स्पीकर सर, रवींद्र भवन मडगांव हिंगा जे क्लासीस जावपाक जाय, जे कलाकार आज सगळ्या भोंवताय, कलाकारान मरे आमकां कला दाखोवपाक जाय. कलाकार आज थिंगा रस्त्यार भोंवताय. कलाकारां तुमी रस्त्यार घातले बिकॉज दे डोंट हॅव प्लेस टुडे, स्पीकर सर, टू डू वॉट दे प्रीच. दिस इज एब्सोल्युटली शॉकिंग. वयताय थिंगा सगळे ऑल दी सेंटर्स दॅट वर बिल्ड, these things were this was the vision of the Congress time. हे सगळे आज मेंटेनन्स पासून जायना. जे मुखेलमंत्री अंडर जे विजय केंकरेन जे रेकमेंडेशन दिला ऑन द नंबर ऑफ रिपेयर्स ऑफ कला अकॅडमी, आय थिंक अंडर PWD the honorable chief minister needs to answer. आज स्पीकर स्पोर्ट्साचे बारीकशें उलयता. 2036 Olympics is in Ahmedabad. This is the vision of India that we should host. But what is the provision made? 4.5%. आणि 2022 तेच प्रोविजन मिशन गोल्ड कोस्ट हे प्रोविजन म्हणून ऑलिम्पिक गोल्ड मेडलिस्ट गोंयच जातलो म्हणून एक स्वप्न दाखयल्लें. आज 202 crores एलोकेशन फॉर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स. दिस इज peanuts, and peanuts attracts monkeys. Speaker sir, there are many issues today that are pertaining to the governance and implementation. But when I say governance and implementation, disaster management cell itself today has become a disaster. Inferior qualities on smart city. तेजेर हांव चड उलयना. इतले स्मार्ट पर्सन विथ डिसेबिलिटी थिंगा सारखे रॅप पासून प्रोविजन केलना. सर आमी उलयले. इतले कोटी रुपया आज almost 16 crores has been spent. Water is being diverted. When you say water is being diverted, government doing? Has the state government recently returned to the Prime Minister, to the Home Minister, to the WRD Minister to take stock of the condition, write a letter? The Chief Minister needs to keep it on record. Manohar Parrikar wrote a letter. Manohar Parrikar wrote a letter to the then leader of opposition, Yadurappa of Karnataka, that we will give you drinking water during election time. Why is Chief Minister not writing a letter to the Prime Minister telling that Goa's water needs to be secured? Speaker sir, आज जेन्ना एक fishy action taken report. This action taken report was tabled to us. I do not know seriously what is the Directorate of Planning and Statistics doing. Actually, it is a disaster. I tell you that 50% of these assurances in the budget 9 म्हयन्याने जावपाना. मुखेलमंत्रीचे दुसरे पद थोडेशे कॅबिनेटा मनीस आहाय 9 म्हयन्यान हॅपी जाताय. पूण आमी जोरी तर हे 9 म्हयन्यान हॅपी जावचे ना, कित्याक 50% तरी अश्युरन्स हिंगा कंप्लीट जावचे ना. स्पीकर सर, लास्ट फायनान्शियल इयर 441 out of 446 budget assurances has been initiated म्हणून हे एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर दिला. इधर
completed or underway. Today, if we look, Speaker sir, nothing beyond the commencement level, absolutely nothing. That day I was shocked when the action taken report was placed and it said that the observatory towers with a viewing gallery on the Zuari bridge has been complete. I had not gone for 7 days to my house in Varka, so I thought that, really, bridge has been completed by Nitin Gadkari ji. When did this happen? Speaker sir, can you see such type of errors done by the Planning and Statistics Department? Speaker sir, this government, Magadista, did not even pass any passing percentage on pass. Aaj, the way you look at the sports infrastructure crumbling, crimes that are ever growing, Madai that is being diverted, bills that are being passed in the House. Speaker sir, study this is not just democracy, but desperation to stay in power. Speaker sir, the budget, अनेक माना देंगे 5 वर्षा ही रस्ते बांधता येते रस्ते पत्ते पोतून फोडपा नाही मग अरे हिंगा 5 वर्षा बांधले 5 ऑरसभर जे पण रस्ते बांधले 5 महिन्यापासून उन नाही. Speaker sir, I believe that I would like to remind the Honorable Chief Minister that the budget speech, the budget speech of 96 pages asa. In this 96 pages, 38 pages are covered by annexures listing out road works and construction projects. दूसरे 58 pages पड़े हैं इंतून फक्त मुख्यमंत्रीचे पेट स्लोगन म्हणा कितें विकसित सर्वोदया अंत्योदया ग्रामोदया स्वयंपूर्ण लोकशक्ती स्किलिंग अपस्किलिंग हे तो सारको मास्टर जाला आणि हे मोडीत आसा. स्पीकर सर, हे आम्ही पहिले स्पीचीन पासून चोयले आणि एक चोयला आम्ही स्पीचीन. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री repeated his phrases in 23, 24 and 24, 25. You said under tribal welfare, Chief Minister talked in 23, 24 about the Freedom Fighters Museum at Farmagudi. The same Chief Minister spoke in 24 and 25 and now in 25 and 26 on promising Freedom Fighters Museum in Bandara Ponda for the 3rd time. Speaker sir, the Honorable Chief Minister spoke about a tribal bhavan in Porvorim. Nothing has happened till now. Speaker sir, under river navigation, he spoke about dredging. You spoke about backwater tourism. You spoke about 7 jetties under Sagarmala project. You spoke about water metro. But Speaker sir, what has happened? Yeah, Jenna, I believe public-private partnership. आता इंतून 23 वर्सांक 24 वर्सांक आणि 25 हे तिनी वर्सांक इंटरनॅशनल कन्व्हेन्शन सेंटर डोनापॉल, रिडेव्हलपमेंट ऑफ सर्किट हाऊस जुंता हाऊस, गव्हर्नमेंट गॅरेज कॉम्प्लेक्स हे मुखेलमंत्रीन अनाउन्स केले 3 वर्सांक. आणि ते शेतकार भाव आमचे सांग्या वयले शुगर फॅक्टरी संजीवनी शुगर फॅक्टरी पयर आमी गेल्ले थिंगा तुका सांगपा सोदता इथे गेल ते वर्सा थिंगा हिंगा थोडेशे तुवें सांगिल्ले इथनॉल फॅक्टरी घालून थिंगा सॉल्व कोतो मो इशू. आज थिंगा त्यांच्या मध्ये एक प्रश्न निर्माण झाला ते लँड दुसऱ्या काण दितले का म्हणून. भाऊसाहेब बांदोडकरांचे स्वप्न आशिल्लें एग्रीकल्चर थिंगा प्रमोट जावपाक, पूण आज थिंगा IIT येता काय कितें होय प्रश्न त्या लोकां मध्ये पडला. स्पीकर सर, कोंकणीन एक म्हणे आसा जाचे जळटा तेकाच कळटा आनी म्हाका दिसता only the injured knows the pain today. Goa is burning with several crises ranging from degradation of law and order to other things. Now, Speaker sir, important thing that I would like to highlight to the Honorable Chief Minister is something known as off-head accounting. Now, this off-head accounting, if you see, is fund transfer. Now, certain departments like police, health, education, आता announcement केला 150 कोटीचो of police station construction. But annual finance statement of the police capital outlay shows only 42.50 crores. Speaker sir, a off-head accounting म्हाका दिसता should not be practiced. This is not very healthy fiscal prudence. आज गोय विकसितान कितें चलता आमगेलो मायकल लोबो बाब हिंगा आहा. मायकल लोबो बाबान सांगला मोविनाक हांवें पयरूच वयला व्हिडिओ टॅक्सीचो मिटर घ्या गोड्या घ्या भोंव हे मायकल लोबोन सांगला. स्पीकर सर, ना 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 ते ऐकी काय काल चोयला. स्पीकर सर, जे हिंगा काय फ्यू मंथ्स बॅक इवन दी ऑनरेबल स्पीकर स्पोक की मिनिस्टराचे सारखे काय
काम चलोना म्हणून. स्पीकर सर, major changes in the TCP, all being sent back home, all these courts striking down almost everything. This, Speaker sir, जे हिंगा पेडणेचो आमदार ना, पेडणेचो आमदार म्हणून लावलो, पयलीचो पेडणेचो बाबू, हेजे तो म्हणालो तो जितू ड्रग्जांक घुसपल न्हू. आतां स्पीकर सर, हे सगळें चोयल्या म्हाका मरे एक कितें दिसता की आज आनी एक लास्ट की एक सस्पेन्स जाता की मुखेलमंत्री आता फक्त वाय एम ट्रायंग टू शो दिस थिंग्स इज मुखेलमंत्री आज सगळे पेपराचे येता आज जातले मंत्री फाल जातले थोड्यान कितले सूट शिवले भुतांव बितांव त्यान जोक घेयत हाय सूट जायना मोठ जाले इतली 2 वर्सां जाली आज जाताय फाल जाताय सूट शिवताय पोतून उक्ती कोताय पोतून भुतांव घाताय हे केन्ना कोतलो. स्पीकर सर, ट्विस्ट एंड टर्न्स ड्रामा एंड मेजर्स इज द स्ट्रेंथ ऑफ दिस गवर्नमेंट. स्पीकर सर, जे before I end my speech on the budget, Speaker sir, non-gloss ते हांव येणार साहेबा ते सोडाय तुम्ही ते दुसरे येताय जाल्यार तुमचो आमी नाही थिंगा. स्पीकर सर, नॉन ते चोय ते कोणा लागता ते तेमी लावून घेचे तेका धाडटा आमच्या वांगडा ना कोणा लागता ते लावून घेचे. Speaker sir, I am approaching at the end of my budget speech. Non-disclosure of debt to GSDP ratio. You talk about a declining trend in this ratio, but you have not mentioned the actual ratio. It's because of this omission is critical given the state's high debt service obligations. Number 2, it's because of the failure to define the targets under Vision 2047. Chief Minister refers about vision document, about action plan towards Vikasit Bharat, but fails today to place even a single quantifiable milestone. Have you placed any milestone? Speaker sir, funding of commitment on this vision of this budget is nil. The Chief Minister talks about Vikasit without funding. Tourism sector on the budget omits the carrying capacity of and the regulation. While tourism infrastructure and budget speech does not discuss about Goa's carrying capacity. No discussion about sustainable tourism, code enforcement, especially ecologically sensitive areas. Yeah, tourism sector should not finally close like what has happened in mining. Massive sewerage outlays without any coverage. 264 जे provision kela and references of sewerage master plan. No commitment on national education policy, while higher education under NEP are highlighted. आज Speaker sir, म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन mention करपाक जाय of the foundational literacy goals and of the early childhood education. मुखेलमंत्री कालच्या आन्सरान 4000 लोकांनी complain दिले about NEP. So that means we need to look into it constructively. Suggestion नु complain मुळे आहे हांव देत तुका. कंप्लेन आन्सर घ्यायला कितले लोकांनी कंप्लेन दिले 4000 लोकांनी कंप्लेन दिले. स्पीकर सर, 100% फॉर लिटरसी रेट मुखेलमंत्रीन डिक्लेअर केल्या. ये 100% देर इज नो सेन्सस कंपॅरिझन, देर इज नो एज ग्रुप ब्रेकडाऊन. स्पीकर सर, आताचे डेटा इज सायटेड जे नॅशनल स्टॅटिस्टिकल ऑफिस जावं एन्युअल स्टॅटिस्टिक्स ऑफ एज्युकेशन रिपोर्ट हेजे म्हाका दिसता हिंगा उल्लेख ना. स्किल डेव्हलपमेंट सेम बाब हे बाब दिगंबर बाब तो कोतोलो 8 तारखे हाटल्या कित करपा हा ते मातशें आयक दी ना तो 8 तारखे हाटल्या कोतो म्हणटा मातशें आयक 8 तारखे हाटल्या कोतो न्हू तो कित करपा हा ते. Speaker sir, जे आज mismatch between the capital outlay and projects of timeline. GSIDC in 640 crores ये घातलेले आसा. This speech does not project any completion timelines. निमणे हांव मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता की मायनिंगाचेर नो रेफरन्स इन मायनिंग पॉलिसी, नो ऑक्शन रोड मॅप. आज ऑक्शन टायमलायन जे आयर्न ब्लॉकाचे आसपाक जाय, लीज होल्डर ऑब्लिगेशन, मायनिंग रिझम्पशन जावपाक हे कांयच ना. निमणे यू हॅव नॉट एश्योर्ड दॅट देर इज नो फर्दर इन्क्रिमेंटल रायज इन द पब्लीक डेट. यू नीड टू मेक अ स्टेटमेंट. हे दुयेंस केन्ना वाडटलें. स्पीकर सर, आय विल वाइंड अप
with these questions to the Honorable Chief Minister. In Goa today, are the youth safe? Speaker sir, in Goa today, are the women safe? In Goa today, are the senior citizens safe? Are our roads safe? Speaker sir, आमची कल्चर सेफ आसा काय कितें? आमची आयडेंटिटी आज सेफ आसा काय कितें? Is our social harmony safe? Are the state's finances safe? इतले म्हणून speaker sir, I dare not answer these questions. I leave them for my colleagues in the house and for the people watching this debate to decide. Thank you, speaker sir. Honorable Chief Minister. स्पीकर सर, एलओपीन म्हाका दिसता आज बरें भाशण केलां. पाठ करून म्हणण्यापेक्षा ते बरें भाषण बरोयन केला ते बरोयन आना हांवें बरयलें तें चॅक हय हय हांव कांयच उलटा म्हणना. उलयशी बरें भाशण केलां आनी आतां भाशणूय तेजें इम्प्रूव जावपाक लागलेलें आसा बरें. स्पीकर सर, बजेटाच्या बाबतींत उलयता आसतना हॉनरेबल मेंबर्स ऑफ दीस हाऊस हांच्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन वेगवेगळे कमेंट केले, वेगवेगळे तेजेर हांव येता. हे सगळें सांगता आसतना 28,162 कोटीचें बजेट ह्या हावजाच्या मुखार हांवें मांडलेलें. आनी स्पीकर सर, हांव पळयता की बजेट युटिलायजेशन जर ह्या वर्साचें जर पळयत इट इज 87% आशिल्लें. इट इज अ रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट ऑफ 2,867 crores. भितर कॅपिटल एक्सपेंडिचर जे आशिल्लें 4,640 crores of rupees, which is a 30%, which is above the capital expenditure in the financial year 23-24. Last financial year पेक्षा चड आशिल्लें. Out of the 4,500 crores of the limit from the open market, the state, I have borrowed only the 1,050 crores of rupees. 4,500 कोटीचे लिमिट असताना सुद्धा फक्त 1,050 कोटी हांवें बॉरो केला. हांवें जें तुका सांगलां की बॉरोवींग बंद करता आनी फुडल्या सरकाराचेर तें आमचेच आसतलें, ताजेर आमी चड बर्डन घालिना. त्याची सुरवात ह्या वर्सांतल्यान केल्या, इतकी लिमीट आसतना सुद्धा. स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना हांव फक्त एक फाटल्या 2-3 वर्सांचो हांव मुद्दामून म्हणजे तुवें म्हटल्यार की 6वें बजेट हांवें प्लेस केलें. म्हणजे रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट 21-22 बी एक्चुअली इट इज 59 crores, एस्टिमेटेड 58 crores आशिल्लें. इन रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट इन 22-23 2,400 कोटी आशिल्लें. आमी 4,034 कोटी एस्टिमेट केल्लें. आनी इन 23-24 ह्या वर्सा 669 crores ऑफ रुपीज आशिल्ले. 1,423 crores हो आमी अचीव केलो. फिस्कल डेफिसीट एज द पर्सेंटेज ऑफ GSDP इज एक्चुअली 3.11% आशिल्ली. 4% तिची सिलींग लिमीट आशिल्ली. 22-23 सिलींग लिमीट 3% आशिल्ली, आमी 1.10%चेर क्लोज केल्या. आनी 23-24 ती परत 3% आशिल्ली, ती 2%चेर क्लोज जाल्या. म्हणजे टार्गेट अचीव केला. आउटस्टँडींग गॅरंटी ही एक्चुअल जी आशिल्ली पयलीं म्हणजे कॉर्पोरेशन सुद्धा आमी ऋणमुक्त करता हें सांगता. ताजी सिलींग लिमीट कॉर्पोरेशनाची 1,500 crores आशिल्ली, ती 21-22 ह्या वर्सा 662 जाली. 22-23 405 जाली आणि 23-24 ह्या वर्सा 298 जाली. ओके, म्हणजे गॅरंटीज आर विदिन द प्रिस्क्रायब्ड लिमीट हे आमी अचीव केलें. रेशो टू द आउटस्टँडींग डेट टू द GSDP इट इज एक्चुअली इन ड्युरींग द 21-22 ही हाय आशिल्ली, हांव मान्य करता, विच इज 32.55%. आमकां आसपाक जाय 25%. ओके, ताज्या उपरांत ती 22-23 वर्सा दोनान देंवली, परत 30.55% जाली, 25%. ताज्या वर्सा ती आतां परत 23-24 ह्या वर्सा 29.27% जाली. आमी हो जो रेशियो आहा इट इज अ टोटल आउटस्टँडींग ऑफ द डेट टू द GSDP हो कमी करीत हाडला. आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या वर्सा तो आमी तोय बी आहा पळय न्ही हो अचीव करतले हाजो म्हाका विश्वास आसा. स्पीकर सर, आमी बजेटाच्या बाबतींत सुरू करता आसतना ऑनलायन बजेट सिस्टम हे आमी चालू केलें आनी हातूंतल्यान सगळीं डिपार्टमेंटां जी आसा हे आपले रिक्वायर्ड बजेट हे ऑनलायन पोर्टलाचेर धाडपाक लागल्या आनी ऑटोमॅटिकली ताजो आमकां बरो रिस्पॉन्स जो आसा ह्या पद्दतीन येवपाक लागला. इवन द युटिलायजेशन सर्टिफिकेट एंड ते दे आर सबमिटींग ऑन द ऑनलायन बजेट सिस्टमाचेर.
डेटा एनालिटिक्स सेल सुरू केल्या उपरांत आमकां ह्या प्लॅटफॉर्माचेर वेरियस आमकां वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान कितल्या मोठ्या प्रमाणात आमी युटिलायज करपाक शकतले ना हे आमकां कळपाक लागल्या. एप्रॉक्सिमेटली आमी पळयता की 33 डिपार्टमेंट विथ द 69 data sets which is converted into the findings and saving approximately हाका लागून आमी 48 कोटी रुपया जे आसा हे डेटा एनालिटिक्स सेला खातीर जे वेगवेगळे कडेन पयशे बेश्टेच पडून आसताले ते आमी परत सेव केले. स्पेशल असिस्टंट फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्नमेंट, केंद्र सरकार डबल इंजिनचे सरकार असल्या कारणान मोठ्या प्रमाणात मदत करता. ते लोन न्हू, इट इज इन 50 years म्हणजे 0 आमी विथ द 0% रेट ऑफ इंटरेस्ट रिफंड करपाचे 50 वर्सांनी. 50 टू रिटर्न इट बॅक आफ्टर 50 years. तेन्नाय सरकार आमचेच आसतले, काळजी करू नका, माफ करून सोडटा तेन्ना. ओके. लास्ट इयर आमी इन 24-25 स्पेशल असिस्टंट वी हॅव एक्सटेंड फॉर द 1266.53 crores. ओके. आणि ह्या फायनान्शियल इयराक आतापर्यंत 440.58 crores रुपीज आतापर्यंत घेतल्या. आणि वीच इज स्पेशली ऑल थिंग्स फॉर द कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट. इट इज नॉट फॉर द बाकी कित्या पर्पजा खातीर न्ही, तर इट इज कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट. ओके. युटिलायझेशन ऑफ द फंड्स फ्रॉम द नाबार्ड आसतले, सिडबी आसतले किंवा ह्या सगळ्या चिपर लोन्स जी आसा पळय न्ही ही आमी युटिलायज्ड केल्या. आणि ताका लागून ऑफकोर्स इन MSME सेक्टरान आमी ही ऑल टुगेदर 700 crores हाते कडल्यान अवेल केला. आणि 5.50% आमकां मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्टाचेर ही लोन मेळ्ळें. रिड्युसिंग किंवा रिस्ट्रक्चरींग ऑफ द एक्झिस्टींग लोन, कारण आतां कंटिन्युअसली फाटल्या 12-13 वर्साच्या उपरांत हे आमकां रिस्ट्रक्चरींग लोन्स करपाक जाय आसली पळय न्ही, ती रिस्ट्रक्चरींग लोन केली. इवन दो अटल सेतूचे लोन जे आसले 117 crores ते आमी क्लोज केले. प्री पेमेंट करून सुद्दां लोन आमी क्लोज केल्या. हे हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता. फक्त न्ही आमकां 117 कोटी फारीक करपाक आनी 4 वर्सां राव येता आसले, बट ते न दवरता 117 कोटी आमी इन एडवान्स आमी पेमेंट केल्ले आसा. गतिशक्ती पोर्टल जसो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान जो मॉनिटर करता त्याच धर्तीचेर आमी वन मॅप गोवा GIS पोर्टल हो प्रोवायड केला. आणि तेजेर आमकां रिलायबल GIS बेस्ड मॉनिटरींग सिस्टम घेतल्या उपरांत आमकां हाजो खूब मोठ्या प्रमाणात ताजो उपयोग जावपाक लागलेलो आसा. स्पीकर सर, आमचे बजेट जे आसा हे त्या चिप्पाच्या पाकिटा सारकें न्ही, भितर ते चिप्स आसता पळय तेच्या पाकिटा सारकें न्ही. आमचें बजेट म्हणजे चवथीच्या माटोळे सारकें. त्या माटोळेक सगळी फळां लागलेली आसतली, फुलां लागलेली आसतली आणि वेगवेगळ्या झाडांची पानां लागलेली आसतली. ती स्वयंपूर्ण माटोळी आहा. कारण ती स्वयंपूर्ण माटोळी इतक्याच खातीर त्या माटोळेक लायल्ली प्रत्येक गोष्ट ही उपयोगात येता. नाजाल्यार मुद्दामून काडून पळयात. एक तर ती फुलां देवाक घालपाची आसता, ती पानां सुद्दां म्हणजे आमी जर ती झाडाच्या मुनान उडयली जाल्यारूय बी ती कुजून तेजे सारें जातालें. म्हणून ते चिप्साचें पाकीट काडून भायर उडयतालो पळय तो न्ही, तसली बजेट न्ही हे बजेटान प्रत्येक गोंयकारा खातीर कितें ना कितें तरी आसा, हे बजेट आसा तें. म्हणून त्या बजेटाचेर टिका करता आसतना त्या बजेटांतल्यान आपल्या मतदारसंघातूय लोकांक कितें कितें मेळ्ळा पळय न्ही हाजी भान दवरपाची गरज आसा. त्या खातीर तुमी कितें उलयल्या पळय न्हू हांव तेजेर मागीर येता, तेजेर आत्तां येना, कारण त्या पयलीं जर उलयलो आसत जाल्यार तुमी वचत म्हणून म्हाका भंय दिसता. फिजिकल हेल्थ इंडेक्स 2025 हो आमी काडिना, हो नीती आयोग काडटा. हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता, कारण हो फिजिकल हेल्थ इंडेक्स जो आशिल्लो हो नीती आयोगाचो इंडेक्स. आणि हातूंतल्यान ती बरेचशे फावटी म्हणजे एज पर द नीती आयोग फिजिकल हेल्थ इंडेक्स रँकिंग म्हणजे ओवरऑल पिरियड फ्रॉम द 2014 to 15 to 2021 to 22 गोवा इज रँक सेकंड रँक फॉर द पिरियड ऑफ 22-23. ह्या पिरियडा मदल्या पिरियडान म्हणजे 14 पासून 22 पर्यंत गोवा सेकंड आसा इन ऑल स्टेट. स्मॉल स्टेट आणि बिग स्टेट न्ही, इन ऑल स्टेट, हे लक्षात दवर. आणि फॉर द पिरियड ऑफ 22-23 गोवाक परत थर्ड रँक मेळ्ळलो आसा. हितून सगळ्यो ओडिसा, छत्तीसगड, गुजरात हेच्या सारकेल्यो स्टेटी आमच्या बरोबर कंपॅरिजनान हांगासर काम करता. म्हणून हांव तुमकां सांगता परत एकदां, तो बजेटा खातीर परत लोकांक बेश्टोवपाचो जो आभास हाडटालो पळय न्ही दोगूय जाण बसले तेच्या खातीर सांगता भिवपाची गरज ना. तुझे रस्ते आणि लायट सगळे जातले हे तुका हांव परत मेन्शन करता. फिजिकल प्रुडन्साचेर बरेच जाण उलयताले. फ्रॉम द 2018 to 2023 गोवा फिजिकल डेफिसिट सिग्निफिकंटली डिक्रीज, dropping from the 2.5% to the GSDP in 2018-19 to 1.2% in 22-23.
हे डिक्रीज या फिस्कल डिफिसीट जो आसा पळय न्हू हातूंतल्यान आमी हे करपा खातीर आनी हायलायट्स इम्प्रूव्ड इन द फिस्कल मॅनेजमेंट हे आमी करपाक शकले. म्हणून आमकां फायनान्शियल मॅनेजमेंट हे व्यवस्थीत करता आसतना the state has achieved the revenue surplus in the 3 of the 5 years of the period between 2018 to 13 with the highest surplus which recorded in the 22-23. हे बी नामांकन परत एकदा गोंया खातीर मेळ्ळा. ही गोंयची जमेची बाजू आसा हे तुमकां परत म्हाका सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता, खूब बरें दिसता. हांव ह्या सगळ्याचेर उलयता आसतना हांव इन ब्रीफ हांव म्हणल्यार हांव चड उलोवचो ना, कारण खरें म्हणजे थोडे जाण तर आमचे बजेटाचेर उलयता डिमांडाचेर गेले, पर्टिक्युलरी इंडिविज्युअल डिमांड्साचेरूच उलोवपाक लागले. त्या खातीर लोकशक्ती विशेशते पॉवर टू द पीपल, हय हे बजेट जे आसा ही लोकांची पॉवर आसा आणि त्याच पद्दतीन लोकांनी आमकां शक्ती दिल्या की हे बजेट हांगासर मांडपाची. आणि ताकाच लागून भारतीय जनता पार्टीचे सरकार 2012 पासून आज 2000 जवळपास 25 पर्यंत 28 पर्यंत 27 पर्यंत आसतलें आणि फुडलीं 5 वर्सां परत एकदा बजेट जे आसा पळय न्हू हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे करतले हाजो म्हाका खास करून विश्वास आसा. कशा थोड्या जाणां आतांच स्वप्नां पडपाक लागल्या की आपूण मुख्यमंत्री जालो म्हणून थोडे जाण त्याच हितूंतल्यान भोंवपाक लागलेले आसा. लोकांचो विश्वास जो आहा पळय न्ही हो भारतीय जनता खूब ते बी वेगवेगळ्या हातूंतल्यान भोंवपाक लागल्या. तुवें एक चड धरलो, म्हाका चवथो कोणतो खबर ना. विजन डॉक्युमेंट आनी एक्शन प्लॅन, हय, कारण प्रत्येक फावटी जेन्ना ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत विकसीत गोवा हे करपा खातीर आमी विजन डॉक्युमेंट आमचो तयार केला. प्रत्येक स्टेटींतलो हो विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक लागलेले आसा. हे सरकार विशेष करून हे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात भर दिता आणि ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट सातत्यात करपा खातीर आमच्या सरकारात वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो करीत आसा. जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशन आनी हेजेर करता आसतना हितूर वेगवेगळे रिफॉर्म्स म्हज्या डिपार्टमेंटात फाटल्याच वर्साक न्ही तर कंटिन्युअसली 3 वर्सां वेगवेगळे रिफॉर्म्स हाडल्या. हांव मुद्दामून हे सांगता आसतना म्हणटलो की आमी पळयताले की विशेष सांगपाक जाय म्हणून हांव सांगता, पयलीं कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट जी आसली पळय न्ही खंयचीय हाडून कोण करिनासर सुद्दां खंयच्या इन्स्टिट्युशनांतली लायताले. आतां द कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट वीच इज एफिलेटेड टू द गोवा ह्युमन रिसोर्स फाउंडेशन आणि ITG या दोनूच यांच्याकडे एफिलेटेड असलेल्या इन्स्टिट्युशनातली कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट बिसाइड्स दोज वर कम्प्लिटेड इन द तांची कॉम्प्युटर म्हणजे IT BCA आसा हांकां गरज ना, बट ताच्या व्यतिरिक्त ह्या दोन इन्स्टिट्युशनातल्या कॉम्प्युटर सर्टिफिकेट ही व्हॅलीड आसा. वेगवेगळ्या अशा पद्दतीचे रिफॉर्म्स हे टायम टू टायम आमच्या डिपार्टमेंटात सातत्यात हाडल्या. आमचे पर्सनल डिपार्टमेंट अशा पद्दतीच्या वेगवेगळ्या पोस्ट भरपा खातीर आमकां फास्ट ट्रॅक करीत आसा. म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता, मिशन कर्मयोगी हे जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात काडला हाजेर जवळपास 60,000 एम्प्लॉई पैकी 55,000 एम्प्लॉई 50,000 एम्प्लॉईज जे आसा हे जॉईन जाले. टायम टू टायम तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें काम हे मिशन कर्मयोगी ह्या पोर्टलांतल्यान जाता आणि वीच इज अ कंपल्सरी मिनिमम 3 ट्रेनिंग ह्यो मिशन कर्मयोगीचेर हातूंतल्यान घेवपाक जाय. तितूंतल्यान अपडेशन आणि अपग्रेडेशन जेका आमी म्हणटा हे जाता. त्यांची नॉलेज वाडप त्या पर्टिक्युलर हाज्यातली पिवना पासून तो क्लास 1 म्हणजे GCS ऑफिसर पर्यंत या सगळ्या जाणांनी मिशन कर्मयोगीचेर रजिस्टर्ड जावपाक जाय. आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी तेजे रजिस्ट्रेशन सुरवात केला. आय गॉट कर्मयोगी ह्या धर्तीचेर ते काम सुरवात आसा. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ह्या आमच्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात आतापर्यंत भरती करपाक लागल्या आणि पयले फावटी गोंयच्या भुरग्यांक म्हणजे एक सेक्युरिटी आणि रिस्पेक्ट जो आमी म्हणटा म्हणजे जॉबात सेक्युरिटी आसप गरजेची असली ती मेळपाक लागल्या. म्हणून तर आज बारीक जरी जॉब असलो आसत जाल्यार त्या गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान भुरग्यां जॉईन जावपाक लागल्या. गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान जॉईन जावपी भुरग्यांक 10% ऑफ द पोस्ट रिजर्व इन द पुलीस डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, इवन दो इन द फायर डिपार्टमेंट ह्या सारकिल्या डिपार्टमेंटांनी. आणि इवन दो म्हाजें तर म्हणणें आसा की तांचे प्रमोशनल एव्हेन्यूज जे आसा पळय न्ही त्या जाग्याचेर
ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान आमी सुरवात केल्या, तांकां बोनस दिवपाक सगळ्यो फेसिलिटीज ज्यो आसा त्यो गोवा ह्युमन रिसोर्स दिवपाक लागले. म्हणून जाता तितके बेगीन आनीकूय मोठ्या प्रमाणात भरती आमी थोडेशे एक्सपांड करून प्रायवेट सेक्टरात सुद्धा गोवन ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत भुरगे कशे घालपाचे हाचो विचार करता, जेणे करून आयज प्रॉब्लेम आसा भुरगे आमचे प्रायवेट सेक्टरात वचना कारण ताका थंयसर सेक्युरिटी मेळना, म्हणजे आपलो जॉब ते केन्ना काडून उडयतले काय म्हणून. फाटल्या दिसांनी आमी ऑल द इंडस्ट्रीज, हांव आनी इंडस्ट्रीज मिनिस्टर बसून तांची सगळ्यांची मिटींग घेतली आनी दे हॅव ऑल्सो एग्रीड तुम्ही जर आमकां मॅनपॉवर दिता आसत वी आर रेडी टू टेक. म्हणून तेंच्यांनी गोंयकार भुरग्यांक घेवपाचो एक वेगळो प्लॅटफॉर्म आमी रेडी केला. सेम वे वी टूक द मिटींग विथ ऑल द इंडस्ट्रीज पार्टनर आनी सगळ्या इंडस्ट्री पार्टनरांक बरोबर घेवन सगळे ऑल स्टेक होल्डर्स जे आशिल्ले तितके आशिल्ले तांच्यांनी बी गोंयच्या भुरग्यांक जॉब दिवपाक आमी जेका हांव फक्त स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग हे बेश्टें म्हणना आनी बेश्टें म्हाज्या बजेटांत बरोवंक ना. 17 तरेचे डिफरंट कोर्सीस आयटीआंतल्यान सुरवात जाल्या आनी पयले फावटी हॉस्पिटॅलिटी कोर्स जो आसा पळय न्ही हो गोंयांतल्या प्रत्येक आयटीएत आमी सुरवात केला. सोलार टेक्निशियन हो कोर्स आमी कुडचड्या वयल्या आयटीएतल्यान सुरवात केला. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे कोर्सीस ह्या आयटीएतल्यान सुरवात केल्या. फुडल्या आतां आमी ऑलरेडी ऑनलायन कोर्सीस फॉर द जीएसटी आनी टॅक्सेशन पयरूच एमओयू जाला. गोंयांतल्या सगळ्या भुरग्यांनी जे कॉमर्स ग्रॅज्युएट जातात तांच्यांनी हे कोर्सीस शिकचे. वेगवेगळे एमओयूज आमचे डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन हांच्यांनी करून म्हणजे ताका ड्युएल सर्टिफिकेशन म्हणटा आमी ग्रॅज्युएट जाता आसतना दिवचे. म्हणून तर हांव परत एकदां स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग हाचेर सातत्यात भर दिता आनी ताका लागून आमचें सरकार जें आसा पळय न्ही हे गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन हाज्या मार्फत एक बरो वर्क कल्चर गोंयांत डेव्हलप जावपाक लागलेलो आसा. एप्रेंटिसशीप ह्या पोर्टलाचेर तुवें सांगलें की हय मोर दॅन 27,000 यूथ ओके भितरले आसतले थोडे कोण तरी भायले. इट इज अ ओपन प्लॅटफॉर्म, इट इज ओपन. ते गव्हर्मेंटात जे 12-13,000 भुरगे जे एप्रेंटीस म्हणून जॉईन जाले पळय न्ही ते निव्वळ गोंयकार. ताच्या खातीर आमी 15 इयर्स रेजिडन्स सर्टिफिकेट कंपल्सरी केल्ली. आतां प्रायवेट सेक्टरान जे उरलेले घेता ते ओपन आसा कोणायकू. आमचो गोंयचो कोण तरी जॉईन जायना जाल्यार भायलो कोण तरी येवन तेजेर जॉईन जातलो. वीच इज अंडर द स्कील डेव्हलपमेंट पोर्टलाचेर जॉईन जावपाक कोणायकू इट इज ओपन आसा. म्हणून 27,000 भुरगे एका वर्सा खातीर एप्रेंटिसशीप घेवन ते भायर पडले. इट इज अ बिग म्हणजे ना जाल्यार ते भुरगे कितें करतले आसले तर घरा कडेन रावतले आसले. हांव ग्रॅज्युएट जाला घराच कडेन आसा म्हणटले आसले म्हाका काम ना. ताका ती एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळ्ळी. हांवें जे वदर रिफॉर्म म्हटला पळय न्ही ह्यान फुडें गव्हर्मेंटात एमटीएस किंवा एलडीसी जॉईन जातलो आसत जाल्यार एका वर्साची एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट आसप कंपल्सरी आसा. जेका आमी म्हणटा निदान तो काम शिकता जाल्यार डायरेक्ट ग्रॅज्युएट जावन येयलो काय तो हांगासर कामूय शिकना. ह्या पद्दतीचे रिफॉर्म्स आमच्या ह्या म्हणजे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन केल्या. स्पीकर सर, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन्स लायल्या उपरांत इट इज अन ट्रान्सफरन्सी जी आसा पळय न्ही ही ऑलमोस्ट आयली. प्रत्येक भुरग्याक एग्जाम दिवपाक आयलो काय ना वेगवेगळ्या जाणांनी वेगवेगळे आरोप केले. हांव तितून वचना बट आज भुरगो एग्जामीक बसलो काय तो भायर वयता आसतना ताका मार्क्स कितले पडले ते कळटा. इतकी ट्रान्सफरन्सी आमच्या डिपार्टमेंटान हाडला. भायर सरता आसतना ताका 48 पडले काय 52 पडले तेकाच कळटा. लिस्ट लायला तेन्ना ताच्या खंय बाबा आपूण 48 आनी 52 इतकी ट्रान्सफरन्सी आमच्या गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. ताचे पयरूच हांवें ताका नवीन इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें, नवीन तेंचें ऑफिस इनॉग्रेट केलें, ताची भरती जावप सुरवात आसा. म्हाका दिसता कितें तरी एक 100-150 पोस्ट भरले. परत 400-500 पोस्ट एडवर्टाइज केल्या. monetization, subscribe, Facebook page likes, एक बरी म्हणजे तांच्या मध्ये Facebook post view comments, Instagram follow, Instagram post reaction, digital marketing, social media marketing, Twitter, Telegram, TikTok, संताव के सेवा प्रदान करते. ऍडमिशन घेता जशे आमी म्हणटा की IAS कॅडराचे लोक हे मॅक्झिमम खंयचे आसात तर बिहार ह्या स्टेटींतले आसा. मुद्दाम म्हणून काडून पळयात. आनी आमी म्हणटा की अति मागासलेली स्टेट खंयची तर बिहार. मागीर थंयसले भुरगे IAS चड कित्याक जाता तर ते कॉम्पिटिटीव एक्झामीची तयारी 8वी पासून सुरवात करता. मागीर आमच्या भुरग्यांनी जर कॉम्पिटिटीव एक्झामीची तयारी ही पयली पासून सुरवात केली डेफिनेटली ते क्रॅक GPSC कित्याक ते UPSC क्रॅक करपाक शकतले. बँकींग एक्झामी ज्यो आसा त्यो क्रॅक करपाक शकतले, रेल्वे रिक्रुटमेंट क्रॅक करपाक शकतले. ताका लागून म्हाका दिसता कॉम्पिटिटिवनेस गोंयकारांच्या मदीं येवप गरज आसा आनी ताकाच लागून आमी स्टाफ सिलेक्शन हाडलें. ताका खूब बरो रिस्पॉन्स हो मेळपाक लागला. गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाचेरूय बी आमकां ऑलरेडी म्हणजे वेगवेगळे पोस्ट सातत्यात भरीत आसा. स्पीकर सर, आमचे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट हे वेगवेगळ्या पद्दतीत प्लॅनिंग करता आसतना म्हणजे हातूंतल्यान आमी CM स्कॉलरशीप पोर्टल ही चलयतात. वेगवेगळे 102% आधार लिंकेज आमकां मेळ्ळी
हातूंतल्यान 100% लोकां कडेन आधार कार्ड हे गोंयांतले आसा आनी आधार लिंकेज फॉर द मागीर गृह आधार आसतली DSSY दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसतली हेका सगळ्या कडेन लिंकेज करपा खातीर आमी सक्सेसफूल जाल्या. थोड्या जाणांक आतां जी पेन्शन येवपाक जो मेळना आनी कितें जाता तांकां आधार लिंकेज तेंची कार्ड ना म्हणून तेंच्यांनी म्हाका दिसता आधार लिंकेज करून घेवची ती घेत जाल्यार खूब तांकां ह्यो डिफिकल्टीज ज्यो आहा पळय येवच्यो ना. इवन दो सबसिडी जी आसा पळय न्ही आमची मिल्क सबसिडी आसूं दी किंवा एग्रीकल्चर सबसिडी आसूं दी ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो आधार लिंक केल्या आनी ह्यो आधार लिंक केल्या उपरांत तातूंतल्यान एक ट्रान्सपरन्सी येवपाक लागल्या म्हणून तातूंतल्यान आधार लिंकूय आमी ऑलरेडी केल्ली आसा. स्पीकर सर, आमी गोवा CSR ऑथॉरिटी जी एस्टाब्लीश केली हितून एडिशनलान गोंयांतल्यो बऱ्योचश्यो कंपनी CSR एक्टिविटीज ज्यो आसा ह्यो गोंयाच्या बरोबर मेळून करपाक लागल्यो. ब्रेक घेवन करुया. ब्रेक घे. The house is adjourned till 4:30. बरें जातलें म्हाकाय बी. LOP एक वर उलयलो मरे.